यात्राचे दिग्दर्शक मी आणि बरोप ही डॉमिनिक बाब फर्नांडिस कलाकार त्याचं पुंगुळ बाबा बोनिनो तियात्र आमची संस्कृताय आणि संस्कृतायची भास हातूंत आमची कला असा आणि हातूंत आमचे गोंयकारपण असा. गोंयकारपण हे कितल्याच तरांनी वाटलेले आणि तियात्र हे आमचे स्वतःचे. डॉमिनिकान हो तियात्र घडून हाडलो बरयलो ताका म्हजी पोरबी. पोरबी दोन कारणाक लागून, पयलें म्हळ्यार तो गोंयांत आसून तो कोयट भाव करता आणि सुटयेक घेता तेन्ना ही आपली कला गोंयची संस्कृताय दुसऱ्या मुखार दवरून कांदी जिवी करून आपलो वेळ आपले एकमत आणि आपले सगळी उर्बा घालून तो ही दाखोवन करता आणि ही दाखोवन ताणे आमचे मदें दवरले. दुसरे म्हळ्यार तो बोड्डेसांत असो करो पण कोंकणी भाषेचो मोगी आणि एक हुशार आणि उर्बेवंत वावुरपी. देखून माचे वेल्यान ताणे कोंकणीची सेवा केल्या आणि आमची संस्कृतायचो बी हो ताचो नेत. हांव जायतेपण म्हणटा आमची संस्कृताय आमकां पळोवंक मेळ्ळ्या हे बाग सगळे फुलके पिळगे कितले कितले पळोवंक मेळटले हो विचारूच आसा. तियात्र आज आमचे मदें जायते उर्बेवंत नाचपी आसात, कलाकार आसात, पूण कोणी तांकां तांची दाखोवण करूंक जागे ना. कलाकडेनी कितलीच तेंप बंद आसली, आतां चालू जाल्या. येदे व्हडले सरकाराचे हॉल पूण तांचे लागीं तुमचो साऊंड सारको करूंक ताका तांक ना. तियात्र घालतात आपलो साऊंड घाला लॉस. ही लॉस आमकां कित्याक आमी तियात्र मोगी गोंयचे संस्कृतायेचे राखणदार पूण जबाबदारी आसलेल्यांक लॉस बी लागून. बायणे हॉल तशेंच बंद आसा. तियात्रिस्तांक तुयें आपले तियात्र करूंक जागो ना. मडगांव हॉल चलता पूण कितले फावट बंद उरता म्हणटोच हाचेर आमी विचार करूंक जाय. संस्कृताय ही आमची हांचेतना आमी विचून काडटा तांणी न्हयच आपलेच पळोवचें, पोरजेचें पळोवचें आनी गोंयचे संस्कृतायेचें बी पळोवचें. असले आटेविटी आनी आगोड्यांनी लेगून हे आमचे तियात्री सभा फुडें सरून हे आमचे दायज सांबाळटात देखून आमकां आप्रुबाय आनी आमची परबी. डॉमिनिक तुका आनी तुज्या सगळ्या संगत्यांक हे माचेरदान जो संदेश तुमी आमचे मुखार मांडून हाडटात ते मातसो तुका आमची आर्गां. तुमी हो वावर फुडें व्हरचो, बरो नेटान करचो आनी साहित्यान तुमचो बरो संदेश पावचो. तुमकां सगळ्यांक आमी बरें हांव दिता आनी तुमकांय सगळ्यांक तुमी आयली हे दाखोवन पडयो आनी आमच्या संदेशकारांकूय तुमी आदार दिलो तुमकां आमचे दिनमास. आमचे सोसायटी ऑफ सेंट विन्सेंट द पॉल तांचे तुमी कॅन्टीन आसा. परिस्थिती म्हणजे आठ वर्सां, दोन वर्सां आठ म्हयने जेन्ना आमी प्रतिक्षा केली, जेन्ना आमी चिंतलेले हे कितें तरी बरी आमकां वास्तू मेळटली. इवन मच्छिंद्र कांबळे, हांव क्लोज फ्रेंड आसलो तेजो, इवन आमगे ते जेवन गेल्ले आहा एक वर्सा, तेन्ना सुद्दां तेणी वास्तूचेर उलयलें. एशियान जी वास्तू ही आहा अशी खंयसर आमकां मुंबयन सुद्दां पळोवंक मेळना, पूण हाजी वास्तेची सगळी विटंबणां जावन पडलेली आसा. कितलेशेच कोटी शहाजान खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो म्हणटा ह्या गोविंद गावडेन आनी कितें केलां तें आमी आतां कालच्या पावसाक बी ह्यो पळय मुद्दाम दाखयता हांव तुमकां. ह्यो खुर्च्यो पळय आहा, हेजेर वयल्यान पावस मुतला बाबय, कळ्ळें तुका? ह्यो खुर्च्यो पळय आनी ह्या आतां पट्टे मारून दवरल्या. कित्याक म्हणून कोणा लोक इतले आमचे येता प्रेक्षक म्हणून, लोक कांयच उलयना. आज कित्याक उलयना आनी कितें तें हांव ना कळूं, पूण येता आनी हें जावना तें जावना हेजेर प्रतिक्रिया कोणाची मुद्दाम हांव तातून भायर घेतल्या म्हणून सांगता. हें जें कितें केलां न्हू हें वाखणण्या सारकें न्हू, हें आमची वाट लायिल्ली आहा ह्या कला अकादमीची. काल सुद्दां किरिशोक सुद्दां येयलो, इवन तेजे सगळे टीम आसले तेंचे कडेन उलयतालो हांव. ते म्हणटा बाप्पा हे आमी म्हणटा पयलीं पळय आठ वर्सां धा वर्सां पयलीं येताली ती वास्तू अजून उरोंक ना म्हणटा. इवन कित्याक 18 लाखाचो काय कितले तर 18 करोडाचो कितें तरी साऊंड सिस्टम घातले म्हणटा. आयज साऊंड सिस्टम हाडटले जाल्यार प्रत्येक प्रोग्रामावल्याक भायले हाडचे पडटा, जाल्यार ही साऊंड सिस्टम बसून फायदो कितें? बरें आयज एसीचो पळय आवाज येता, पयलीं एसीचो आवाज कांय नासलो. आनी ही सिपेज पळय,
ही बी ह्यो आतां कदेलयो पयले पावसाक तर हांगा गळटा फळटा तडटा लोकांकूय पडून वचूंक ना रे सांगचें म्हणल्यार येता एंटरटेन करता आनी चल्ले पूण एंटरटेन जावंक जावो मनशाचो कसो परो बरे रितीन आयज पावस पडत तर आतां परत हांगा बसले आतां फुडल्यान तेणी ती रिजर्व म्हणून गाडी हें दवरल्या सिटां कित्याक जो खरो पयस स्त्रोत आसता किंवा ते अजूनय मोडे तशेंच आहा कळ्ळें तुका ताका आतां तें हितून आमचें कितें मॉर्गान घातलां काय कितें आलां कांय ना आतां कला अकादमी स्टार्ट करून सुद्दां इतलो तेप जाला अजून कांय तेजेर कांय येना विचारांचो एमटा PWDचे एमटा कला अकादमी आतां कितें करतलें तें कांय सजमाना खंयसर वयर वयतले जाल्यार बऱ्या हितून तरी कोणी वचोंक जाय पण हे आता कसे किती करतात ते हांव सांगू शकना इतलेच सांगता टोटली फेल जी डागडुजीक पै करोड लागल्या तितल्या करोडांनी तीन आदल्यो कला अकादमी बांदता आसले आणि बऱ्या पैकी साऊंड घालू येतो आसलो पण माझी एक विनंती आहे तू माध्यमाच्या तुझे हा करता एका आमच्या गोविंद गावडेक तुम्ही एक प्रश्न करचो हांगा प्रेक्षकांचो इवन बाप्पान प्रश्न केला म्हणून सांग 18 लाखाची काय कितल्या लाखाची साऊंड सिस्टम जी घातल्या ती आता स्टेटरान कोणी येयला त्यांना कित्याक मेळना बायली कित्याक सांगची पडटा नाटकाच्या पोतान प्रोग्रामाच्या पोतान बायल्यो आसून करून तर मेळना जाल्यार फायदो कितें तर ह्या कला अकादमीचो कोणाक देव बरें एकटो बसा एकटो आसा हय मोदी बस आहे फुडें बस आहे रा पोस्टू गाडी हांगा हांव पावता मरे राव रे हांगा नळे फुटल्या नळे फुटल्या कसलो क्यू वाय वाय दीस इज हॅपन आयज कला अकॅडमीचेर जो पावस एकूच पडलो एकूच दडक जी आयली 2 वरां पावस पडलो तातूंत सिलींग कॉलेप्स जाले म्हाका इतलोच प्रश्न विचारूंक जाय आर्ट एन्ड कल्चर मिनिस्टर जो आसा गोविंद गावडे जो स्वताक शहाजान समजतालो ताका लक्षांत आसपाक जाय की शहाजानान जो ताजमहेल बांदलेलो तो 500 वर्सां जाली थंय अजून उबो आसा 490 वर्सां सुमार जाली 1632 बांदलेलो कितलेशेच पावस कितलेशेच वादळां पयलीं तसोच उबो आसा जगभरचे लोक तो पळोवपाक येता हो गोविंद गावडे स्वताचो शहाजाना कडेन कंपेर करतालो तो शहाजान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन घेनासलो हें जें कितें जालां तें गोंयचो जो आमचो शहाजान मंत्री आसा तें कमिशन घेवन घेवन इतले शहाजानान खंय ताजमहेल बांदलेले तांचे हात घातलेले आनी तांणी कॉन्ट्रॅक्टराची बॉल्सां घातल्या आनी इतलें तांचे कडल्यान घेतलां की तें काम सब स्टँडर्ड जालां फाटल्या पावसान आमी पयलें की ताजमहेल जो गोंयचो आहा ताजो कुडको कोसळेलो कला अकॅडमीचो तो परत रिपेर केलो 2 वरांच्या पावसान परत ताजें सिलींग कोसळ्ळें जर 15-20 दीस जर प्री मनसून शावर येत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो ताजमहेल जी कला अकॅडमी आसा ती वांगून मांडवी नासतली आनी फ्लोटींग ताजमहेल म्हणून गोंयचो 8 वंडर ऑफ द वर्ल्ड जावन आसा त्या खातीर शहाजाना कडेन रिक्वेस्ट आसा मातशें थोडे घेतल्या ते परते तांकां दी कॉन्ट्रॅक्टरांक आनी क्वॉलिटी काम करपाक लाय रिपेर करपाक लाय कित्याक गोंयची दशा काडटा तुमी हातून नॅशनल गेम्सांक आमी पळयला सेम मंत्री आसलो की कशें इंडोर स्टेडियमांनी ते कितें केल्लें तें कशें कळटालें अख्खे देशभर आमची गोंयची दशा काडल्या आनी म्हाका दिसता कला अकॅडमी जो मॉन्युमेंट आसा आर्ट एन्ड कल्चराचो गोंयचो संस्कृतीचो आनी दायजाचो ताजेर म्हाका दिसता अशें पयशे खावप आनी बरी आसलेली कला अकॅडमी जी इतले वर्सां पासून बांदलेली केन्नाच कंप्लेनी नासल्यो ताजे अशी दुर्दशा करून दवरप हाजेर आमचो तीव्र निशेध आसा आनी सरकारान हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें